Good morning, my YouTube family. Happy feast तुम सगळ्या. Happy feast of Saint Lawrence. Happy feast. रावतींक दाखय तुमका चलो असे. आता तुका तुमका सगळ्यांक लुक दाखयता. Starting from Kezia. चल Kezia थिंग उबराव. That's Kezia. Turn. Enough. That's my hero. Say hi, Raja. Yo, Semu yo. At Semu ola. It's mami गेल्या बसपा. Happy feast. Huh? Happy feast. Okay, turn out dress दाखयता गेलो. Okay. तू आणि खुकल matching. आणि मुगे दाखयना गो. मुगे simple. इथे वचपा भायर सोल्या आमी आतां. म्हणजे केजिया रोखडी पावताय आमी. डॅडी येता पावपाक या थिंग मातशें पार्किंगा मागीर प्रॉब्लेम जाता म्हण. ती थंय सगळीं फाटल्यान बसली. चल. जल्दी चल आतां थिंग पावल म्हणून दाखयता तुमकां कपला कडे. Ah, show me it's also again. Okay? इंग मेळ्ळें मागीर आमकां लावरा. सो यूके आसता तें. सो खबर घेता ती आमची. थँक्यू लावरा. हॅपी फेस्ट ऑफ सेंट लॉरेन्स तुमकां सगल्यांक. आनी हे फेस्तान आमी न्हू आमगे गांवचो न्हू सगळे गांवचो लोक येता. लायक आमगे नेबरींग जे गांव आहाय उतोड्डा माजोड्डा वेलसांव हे सायडीन सगळे गांवचो लोक येता. इवन नविना येता आनी बरें व्हडलें सेलिब्रेशन कोताय. आनी ते दिसा कोणसूय खातात ते. 8:30 मीस काबार जाले आनी तेजे फाटल्यान फेस्ता मीस आहले. सो तेज्या पयलीं ते कोणसाचे आशिर्वाद घालून ते कट कोताय न्हू तें दाखयता तुमकां हांव. कित्याक टायम ऑलरेडी जाल्लो सो हांवें म्हणलें तेंय बी व्हिडिओ काडटो म्हूण. हे बँड वाजयता तेन्ना बरें दिसता म्हाका सारकें. उमेदीश येता फेस्त म्हूण कोटा न्हू. अच्छा आतां येता फादर हिंगा कोणस कट करपाक. Come here. Jeszcze tutaj. आणि पवित्र आत्म्याचे नावी प्रितीच्या बाबा भयणीनो देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचें बलिदान भेटोवन ताका अर्गां दितात. त्या बलिदानाचे संभरमणेंतलीं गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दिसा दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेली वापरता. आनी ते परी आमी ताची निरंतरी दिनवासनी करूंक जाय म्हूण शिकयतात. तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक आमी वाखाणुया.
आयज जशें आबेलान भुंयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमची ही पिकावळ आमच्या दुर्बळ भावा भयणांक वांटून दिवंक शिकुया. भावार्थाचो गूढ समारंभूक खुणा करून दिल्यात. तो तुज्या पुताच्या जेवणाक संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटांव त्यो वस्तू आनी पवित्र सभेचो जीव सांबाळून फळादीक जायशे कर. जबा आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर्वेस्परा भुकेल्ल्यांक जेवण खाण दी आनी गरीब आनी गरजेवंत भावा भयणांक तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूंक ती पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमा सोमेस्ताचेर आनी ह्या पिका फळाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. Give him place little. Kukul, calm down. Chal, Kukul, go that side. Go. आयज फेस्ताचे चणे आमी मातशें गेली मागीर फेरयां भोंवपा. भुरगीं टॉयज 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 करून बोवाड करतालीं सो तांकां मातशें व्हरोन हाडली फेरयां. हिंग केजिया गेम खेळटा आमगे युथान ऑर्गनायज केल्लें हें सगळें. आनी फाटल्यान तुमकां आवाज येत न्हू फेस्ता मीस चालू आसलें. केजिया कांय शिकोना हे गेमी आनी मागीर गेलो बाब आपण ट्राय करता म्हणून. आनी तो शिकलो तेका लागले वेफर्स. मागीर केजियान ट्राय केली कार गेम आनी तेणे चूज केली फरारी आनी तेणी जिखले. मागीर घेवपाक गेली आमी बलून्स. तांकां तेन्ना मिसा भितर सो तेन्ना सांगलें आमकां जाय म्हणून. सो केजियान गेले हॅलो किटी, बाबान गेला स्पायडरमॅन आनी सेमून पावर गर्ल्स कितें सांगता म्हाका तें सुपर गर्ल्स कितें जालें. मीस काबार फेरी काबारात वयताय घरा. हॅलो किटी घेते नो हे गुगल वेट वेट धांवताय जालें आतां इथे घरा मातशें टायर्ड जालें. आतां रावताय आमी हिंगा आनी डॅडी आपयलो आमकां व्हरपा. सो तो येयलो म्हणटरी वयताय आमी. येयले आमी फेरयासून आनी बरें जालें आमी चाव बिंपीन गेल्ली. आम 8:30 मिसा गेल्ली कितें भुरग्यांक सगळें कोत म्हणल्यार जायना न्हू. एस जाल्यार आमी 7:30 मिसा वयताय. आयज एक मिस लास्ट गेली. बरें जालें गेल म्हूण म्हाका फर्स्ट टायम तें हें चोवपा मेळ्ळें कोणोस कातोताय तें. केन्ना मेळना आहलें आयज मेळ्ळें आमकां चोवपा. कातोरपा पयलीं पावता आमी पयलीं मिसा वयता न्हू. आयज बरें चोवपा मेळ्ळें. विडियो काडला हें कोणोस कातोताय तो. आनी थंय बसले आतां वयताय हिंगा
बेन्ना वयता मागीर कजन येता खंय ताका हाडपा वयताय आतां ताणें फेरयेन आसता फोन केला आपण पावले म्हूण आयज संडे न्हू बस बीन आसनाय ताका लागून ताका आतां व्हरपा वयताय आनी रोडचो हे दाखयता बरो चोत म्हाका रोड आमगे कणसावली वेर्ना रोड तो बरें माड दोनूय सायडीन अच्छा येयलें फेस्ताकान जावन येयलें तें सारकें आतां वयताय आमी घार वयताय मामीन कितें करून दवरला आसता मामी मातशें हेल्प करताय रांदपा आनी गेम चलताय मस्त वेर्ना चर्ची कडेन मातशें भायल्यान बसलो आमी जेवपा पयलीं आनी बाब कितें काय म्हळ्यार आपण क्लिनींग कोत खंय मागीर हांव व्हिडिओ काडपा लायला बंद करता बरें क्लीन जावपा जाय How Dada is doing, sure? No, Dada is not doing like that. Do nicely. आमगे केल्ले प्रॉन्स एंड वेजिटेबल चाव चाव चिकन फ्राय आनी छोले सॉस घालून कोत्ताय ते पुलाव चिकन शागोती आणि सोरपटेल आमी येयले आतां हांव कजन भयण खंय हा गो अचय बाबा आनी मामी आनी ती मुखार गेले सेमू फेरया येयलें पोतून फेरया वयताय आतां कितें आहा आतां चोवपा तांकां टॉयज जाय खंय भुरग्यांक अरे वॉट यू वॉन्ट कार जाय ताका व्हडलो बायक घेवन येयलो तो आनी आतां कार जाय ताका कार घेवपा वयताय खेळणं करा आवाज येयलेच म्हाका तेंचो ओय हिंग मुगे कजना तेगे कोण ओळखीची मेळ्ळी ही फेरयेन येयल्ली सो ते तेंका ओडकोता सो ती लागली उलोवपा हिंगा सोकोन हिंग तेगे जायते फ्रेंड मेळ्ळे तेका ओळखताय ती आनी हेचो आतां आमकां फ्री मेळ्ळे हेचो सगळे कॉटन कॅन्डी तूं सकाळीं आसना न्हू रे आतां येयला आनी हेजें नांव न्हू सलीम तो तुमगे कितें पार्टीज आहाय बर्थडे पार्टीज वेडिंग पार्टीज आनी कम्युनियन कसलें आहा जाल्यार तो येता अशी कॉटन कॅन्डी आपणें स्टॉल घालपाक जाय जाल्यार तुमकां तेका कॉन्टेक्ट करपाक जाता आनी हे तेगे कॉन्टेक्ट डिटेल्स हे तेणें दिलें म्हाका कार्ड साइड साइड कोको साइड एन्जॉय ही सगळी रेडी कोताय आतां आमी लायव्ह येवपा हाय न्हू आयजू आनी आयज एनिवर्सरी बीन एन्जॉय भुरगीं खेळटाय आनी हे भयणी हेल्प कोता भयणी करपा बलून्स आनी केजिया तूं कितें कोता मम्मी डू Okay. And what are you doing? I'm catching the balloon. The same. I'm trying to balloon up so I don't see. Mama, help karo ego mashe. Look, Mama. इंचो कोता ती सगळी आनी हांव बसोन हामाक बसोन राव हुंय आनी ती कोताय म्हाका हेल्प करय करय पावली आमी घरा फेरयांसून हांवें ते हें हाडले रेवडी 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 म्हणटाय ते हाडले ते हातां हिंगा विडियो एंड कोता आयचो कित्याक
आतां मुगे लायव्ह येवपा आहाय न्हू आयज आयच्या दिसा लायव्ह येता म्हणून सांगलो हांवें सो आयज लायव्ह येताय आमी 8 o'clock सो पूण हो व्हिडिओ येता म्हळ्यार ताज्या पयलीं हो व्हिडिओ आयज घालपा मेळपा ना म्हाका आतां टायम ना एडिट करपा हो घडी फाल्यां पोरा येतलो सो तेजे रेडी करपा वयताय लायव्ह येता तेजें बरी दिसताय न्हू मुगे ही हाडली त्या दिसा हॉस्पिटलान वचपा पयलें म्हाका थंय रोयलें न्हय बेश्टी अशें वाजां घालून दवरलें टायम मेळना आज जायना आतां मामी मातशें सांगलें एक दीस हेल्प कर म्हूण ही सगळीं हांकां माती घालून ट्रान्सफर करपा आनी ती बरी जाली म्हगेली ऑनलायन हाडली ती मिशोचेर सोन दिसता चोया केसो फूल येता ती पूण लागलें म्हाका दिसलो मोतली बी काय म्हूण बरी हांवें जालें ओके सो सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय बाय थँक्यू आनी न्हू आनी आतां फेरयांक गेली न्हू जायत जाण मेळ्ळी जायत जाण सबस्क्रायबर्स मेळ्ळी जायत जाण खबर घेता सगळी खबर घेता केशां बरें जालें आतां आनी कितें सगळे थँक्यू तुमकां थँक्यू सो मच इतलो तुम जाताय खबर घेताय बी म्हण ओके मोकोडे आयज म्हाका मेळ्ळी तुमी मामी मेळटा मामी कोड बी घेताली खबर ओके आनी सबस्क्रायबर्सूय मेळ्ळी धाकटी भुरगीं केजिया तांकां एकल्यागे फोटो ते आमगे थिंगाचे तेंय बी येयल्ले सो तेगे फोटो हांवें काडले तेजे बरोबर घाता मुखार एक फोटो तेगेलो सो ओके सो थँक्यू तुमकां सगल्यांक बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग आनी म्हाका मेळ्ळें म्हगे एक क्यूट सबस्क्रायबर ते चोयतूय आमगे विडियोज सो थँक्यू बेबी हे थोडेशे फोटोज काडले ते शेअर करता तुमकडे ओके एंड थँक्यू फॉर वॉचिंग बाय बाय